फॅमिली कशी आहे तुम सगळी सजमता तुमगे घरात सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही हाय बरी ओके सो वेलकम बॅक टू माय चॅनल आणि आयज ब्लॉग हांवें स्टार्ट केला कित्याक वॉल्टर गेला आयज कामां ओके सो आयज सांगता गेलें काम स्टार्ट आनी हय आम च्या बिन जालें च्या बिन जालें म्हणल्यार मातशें लेट जालो आयज लेट जालो म्हणल्यार उठलोलीं मातशें सगळें तें जाग्यार घालता कित्याक काल वॉल्टर येवपा लेट जालो लेट कित्याक जालो लायक तें कितें बॅग मिस जालें न्हू एक सो बॅगा लागून मातशें लेट जालें ताका सो येता कोत्ता बीन म्हणल्यार लेट जालें म्हणटरी तशें दवरलें तशें म्हणल्यार मातशें तेगे सुटकेशींतलें कितें आहा तें काणाय फ्रिजीन दवरलें आनी म्हणटा गेलीं सो मागीर सकाळ फुडें मागीर बेगीन उठोवप पडलें न्हू ताका लागून सो हय आनी आयज हांवें चाये कडेन चण्या भाजी आनी ब्रेड केल्लें सो काल केलोलें ओके काल कोन्न दवरलो हांवें सो आयज तो कामां वयता न्हू सो ताका लागून भाजी आनी ब्रेड हांवें थिंगसून आमगे नॉर्मल हाडटाय थिंगसून हाडलोलें आनी थँक्यू तुमकां सगळ्यांक ह्या भाशेन तुवें ताका सपोर्ट केलो म्हण म्हाकाय बीन सपोर्ट केलो तशें करून ताकाय बीन केलो आनी फस्ट ऑफ ऑल हांव सा सरप्रायज कोणू ते थँक्यू चाललें न्हू म्हणजे वॉल्टर केंसां आसलो म्हणून कोणू तर तेगे अशें करून वळखताय बीन जाय ते सांगता तुमकां वॉल्टर सारको लोजये वोंकलेशें आसलो म्हूण सो लोचता म्हूण सारको अशें करून चड अशें करून जाप बीन करूंक वचनासलो आनी म्हाकाय दिसलो तो गोंय वचोन चड अशें करपा ना बीन म्हूण केन्ना चुकोन करीत बीन म्हूण सो बट तेणें म्हाका सरप्रायज केलो की तेणें व्हिडिओ कोन्न ओके सो बरें दिसलें आनी केलें म्हूण तेणें आनी आतां मातशें जालें तो कॉन्फिडंट आतां केन्ना जेन्ना तो फुत्ता न्हू तेका दिवपाचें आतां करपाक ओके ताकाय बीन आनी थँक्यू तुमकां लायक मुगे कोण जे सगळ्यान म्हाका सबस्क्रायब केला आनी इवन वॉल्टरागे व्हिडिओचोय बीन सबस्क्रायब केला तांकांय बीन हांव सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा सो तुमकां लागून हांव आयज मुगे 1K जावपा पावलें सो तेन्ना गोंया आसतना हांवें ताका म्हणलोलें वॉल्टर म्हणलें तूं गोंया आसतना मुगे 1K जातलें वय बीन जातो हय सपोज तो जालें जाल्यार ताका हांवें दिवपाचें पार्टी आनी जालें ना जाल्यार तेणें दिवपा जाय आसलोलें सो म्हाका पार्टी दिवपा पडटा ताका ओके सो पयलें 100 जालें तेन्ना सेलिब्रेट करूं नासलोलें 500 जालें तेन्नाय केलें ना सो आतां करतलें सो हांव तांकां मागीर पार्टी दितलें सो पार्टी दिवचे पयलें आनी एक सेलिब्रेशन आहा आमगेलें सो तें हांव तुमकां मागीर सांगतलें ओके केसो तें आनी कितें आहा तें जालें ह्या नेक्स्ट विका तितू आसतलें ओके तुम गॅस करा हें कितें तें ओके केसो सेलिब्रेशन आहा तें ओके आनी हय चोवपाचें आनी काल तेणें हाडलो तितून थोडेंशें सामान आसलें सो थोडें सामान म्हणल्यार बोज जालें हितून जें कितें आसलो चोय म्हणजे पाड जावपा आसलो तें ह्या सुटकेशी आसलो तें सो हें हांव तुमकां शेअर कोत्ता ओके कितें आसलो तें ताका नायटी हाडपा लायलेली सो तेणें म्हाका 2 नायटी हाडले ही विदाउट बटन सो बेश्टे शेवा आहाय बटनाचे विथ बटन आहा आनी हेचोय काकण गायलाय दोनी हाती गायलाय ओके सो हे माशनान धाडलाय सो माशना खबर आहा म्हाका लायक म्हूण काकणाचो इवन ताकाय बीन लायक आहा खंयच्या माशनान जाण तूं म्हणलो चोय तेगे गार्डन ब्रेन दिसता म्हणून सो त्या माशनान आनी थंयचोय बाबा थोड्योश्यो शिंगलेट हाडपा लायलो तांकां हांवें दाखली बाबा स्कायलायना सो लास्ट टायम हांव गेलें तेदोन म्हाका मेळो नासलोलें ओके सो मेळो नासलो मागीर घेवपा म्हाका मेळो नासलोलें सगळी गडबड जालोली सो 2 सायज हाडपा लायलो हा एक धाकटी आनी एक व्हडली आनी वॉल्स्ट्रा पॅन्ट हाडपा लायलो हांवें कितें हांव गेलें तेदोन हांवें हाडलो तें आतां ताका टायट जावपा लागलें आनी चोय गुंडा येयलो सारको ओके सो तें हाडपा लागलें आनी मामी टॅबलेट्यो मामी टॅबलेट्यो आनी ना तो पिलार गेलोलो सो पिलार सावन ताका सांगलें बेतीन हाड म्हूण सो तेणें बेतीन हाडलें ओके बेतीन हाडपा लागलें सो आमगे थोडे आहा बेतीन मामी वेलेंकिरीन गेलें तेदोन तेन रोजराकोत बेतीन हाडलोलें ओके
सो ताका लागून हांवें ताका बेगीन हाडपा लायला. आनी हो प्लास्टर तेन्ना बऱ्या पडटा न्हू, सो तो प्लास्टर हाडला तेणें. आनी बटर काण फ्रिजीन दवरलो आहा. सो काल तो सामको मोव जालो म्हूण काण डिपान दवरलो आहा अमूल बटर. आनी बाबा रेनकोट घेयलोलो, सो तो हाचो घान ट्राय करून हांवचो थिंग दवरलो आहा. सो हांव ना लास्ट टायम मामी गेले तेदो ना हांवें हाडपा लायिल्लो मामीक. तो ना हांव जेन्ना बरो पावस जोडटा हिंगा न्हू, सो तो हांव ना ताका घान धाडटा. सो बरें जाता सोत्री आनी हें म्हणल्यार जायना न्हू, सो ताका लागून बरें जाता. सो हांव आतां गेलो आसतना मातशें व्हडू सायज हाडपा लायलो, सो तेणें व्हडलें हाडला. म्हाका सांगता तो कलर चोयल्यान सांगता गर्ल्स हाडू खंय ती. हांवें ना तेजेर स्पायडरमॅन आहा म्हणलें. आनी हेचोय बालकडू हाडपा लायला. सो हांवें बालकडू बाबा तांकां लागून हाडपा, कित्याक बऱ्या पडटा हें मातशें. सो हेजे एपिसोड म्हणजे बरें हें जालें, हांव गोंयांत आसतना चेंज जाल्लें नांव. ओके, सो हें बालकडूच कोंकणी नांव चेंज जालें तेचें. आनी हेंचोय कोकोनट नाल्ला आडेन. सो एवरी टायम हांव गेलें तेदोना हांव नाल्ला आडेन हाडटाच, कित्याक ते मामीगे मातशें काडप डिफरंट जाता आनी म्हाका ते आडेन बरें लागता. ओके, सो ताका लागून हांवें वॉल्टा सांगलें वयत जाल्यार हाड, म्हणजे सांगलें ताका हाड म्हूण. आनी रेचाद हाडलो आहा. रेचाद हांवें काल हाडलें, ओपन तेगे हें केलें आनी डायरेक्ट हितून दिलें, कांय हें बीन करूं ना, काडूं ना. सो आतां म्हाका तो काण टिफिनाक घालूंक जाय. आनी हिचोय माशनान ना म्हाका आनी माशनान ना हिचोय धाडलोली, बट ही ना म्हाका ना टायट जाताय, शापां लायन वयता. ओके, सो ही मातशी टायट जाताय. मागीर कितें आहा जाल्यार हांव घालतलें. नॉर्मली हिचो हिंग येयलो हाय न्ही, सो थँक्यू मातशें तुका. इवन वॉल्ट्रान घेयलो हाय, बट वॉल्ट्रान घेयलो हाय ते त्या हितू हाय सुटकेशी हाय. आनी ना तेगे फ्रेंड जो ऑल द टायम तेजे बराबर भोंवता चोय, सो अशें तेन्ना ह्या पुसा म्हाका पायनॅपल सासांव करून धाडला. सो हें मातशें काण घायलें, कित्याक तें तेशें दवरलें ना, हें काडलें तितूंतल्यान. आतां हांवें खावपा लागून भायर काडून दवरला. सो एवरी टायम जेन्ना ते कितें हांव गेलें तेदोना म्हाका ना रव्या लाडू कोन्न दिलोलें, घेवन येयलोलें तेगे बायलेन केलोलें. बाबान वॉल्टर गेलें तेदोना आंब्या सासांव करून धाडलोलें, आंब्या सासांव करून धाडलोलें. ओके, सो एवरी टायम ती कितें ना कितें दिताय. आनी हेचोय माशनान जायती करीपत्ता दिलो आहा हेचोय. सो ती बीन म्हाका हेक कोन्न दवरपा जाय सेम मगे ते कंटे इतें हें कोन्न. ओके, आनी म्हणटू मातशें आनी थोडें आहा म्हणल्यार तेंगे कजनां तेंगे आहा, तें बरें जायना न्हू कितें दाखोवपाक, सो तेंगेले थोडेशे पार्सल आहा. ओके, सो आनी हांवचोय येयलो आमगेलो. से हाय, कितें जालें? सो तो आतां न्हिदे येयलो आहा. सो आयज म्हाका टेंशन ना रांदपाक. सो काल हांवें बिरयानी केलो आहा न्हू, ती आहा. आनी अचोय निरपणस. सो तो म्हाका सांगून गेलो की निरपणस कर म्हूण, तो बरो आहा काय बरो ना तो खबर ना म्हूण, कित्याक तो ना पोतयो आहलो मातशें हें जालो तो उदो सुटल्या भाशेन आसतालो. सो म्हाका म्हणटालो कर म्हूण, आनी आतां म्हाका करपाच जाय. आतां सद्या हांव एक न्हिदयता. ओके, आनी हय एक न्हिदोवन बीन जाल म्हणटा मेळटा तुमकां. ओके, सो हेजे आमी च्याये बसल्या आनी हांवें च्यायेको हेंचोय चोण्या भाजी केलोली आनी ते ब्रेड हाडलोले. जस्ट ब्रेड खाता आनी बटर लायन हाडटा तो हांवें भाजी घेयला हेचोय. ओके, सो वॉल्टर येवपा आहा म्हूण भाजी केलो हांवें, तो चोणे इचोन आहा थंय. सो चोय तेगे रेनकोट रिटर्न जावं. सो मातशी व्हड सायज हाडपा लायली तेका, कितें बॅग घायल म्हणटकीर मागीर हें जाता न्हू. सो चड पावस बीन जोळ जाल्यार हांव तेका तो घालून धाडटा. यू लायक इट? स्पायडरमॅन पयलीं चोयलां आनी कलर चोयलां आनी सांगता
चेडो गर्ल हूय मागीर आमी सांगता स्पायडरमॅन आहा म्हूण सो ते स्पायडरमॅन आहा ताका वॉट यू वॉन्ट टू लूक ओके हांव ताका दाखयता न्हू आपणा शो हूय वॉट रे जम्प जम्प से हाय से नो हाय फैमिली से हाय फैमिली okay enough no enough now make tata make now tata friends say again one time tata friends say tata make okay say now say आपणा जायचा बोर म्हणटा ओके बाय बाय फ्रेंड्स से ओ गो फागो and make now bye bye friends say see you soon say आता के दाड़ा हुई गल रे again gone दाड़ा again where gone दाड़ा again where gone your दाड़ा again gone I saiba okay bye friends say bye family okay होय इतले हाडलोलें सो ती लगेज तरी तितून कितें आहा तें हांव तुमकां मागीर शेअर करता ओके सो इतलें आनी तेगे तो आतां रोप आहा तो म्हाका दवरूंक जाय आनी सगळें काण फ्रिजीन दवरपा जाय ओके सो हेचो हांवें ना तें हितूंतलें काडलें ओके सो हेचो तुमकां दाखयता रावा सो हेचो तें सिल्वर हितूंक पॅक करून हाडलो न्हू सो रेचाद मसाला हेचो दोम्याक दवरला आनी हेचे आळेन न्हू वांटून हाडलो न्हू सो 2 कोडे करून दवरला नाजाल्यार सगळे एक पाटी काडपा पडटा न्हू सो 2 कोडे करून दवरलो आहा आनी हेचो निरपणस मिठा उदकांत आनी हें केलो आहा सो आतां तो फ्राय करतलो थोडोसो पिड्यार जालो म्हगेलो तो एक सायडीचो मातशी ब्लॅक कलर जालो न्हू सो तो पिड्यार जालो आनी तो थोडो बरो आहा तो हांवें काडलो आनी हेचो हें केला भाजतो आतां आनी हेचो हँग तें कॅपल कातून दिलोलो ओके सो हांव मगे सगळें भाजता आनी बीन जालें म्हणटरी मेळटा ओके आनी आयज यूके वेदर सामको पाड आहा सारकें मोडबोट अशें आहा आनी सारकें थंड वार मात विंटर स्टार्ट आहा ओके सो आतां जालें आतां घराकूच आमगेच ब्लँकेट घेवन बसलायचो तो टॅबाचेर आहा आनी तो टीव्हीचेर आहा सो पयले हे हेळटा ते पयले सो आतां बेजार करपा लागलो म्हूण चोय ओके सो आतां हांव भाजपाक घायलो आहा एअरपोर्ट सो आतां कांय लायलें ना ओल्ड पीठ बीन कांय लायलें ना ओके कितें तेंपानी हातो सो कितें तेंपानी हातो एअरपोर्ट एक्चुली मेळना न्हू इंडियन शॉपार तेंगेर मेळटा पूण खूब म्हारग सो पावणा बीन अशें करून तो तेंगेलो एक आनी तो बीन येदोसो सो तेका लागून आनी खूब वर्सांनी आहा तेशें गेले ते एक गोंय गेलो म्हणल्यार लेगीत खावपा मेळो ना म्हाका सगळें गडबड जाली अशी म्हगेली जेन्ना हांव गोंय गेलें तें तेन्ना बरें करून खावपा इवन नुस्तें लेगीत म्हाका बरें करून खावपा मेळ्ळें ना ओके सो आतां हांव भाजता सो थोडो तेणें कार्गो केलो आहा कार्गो कितें केलो आहा तें मागीर तुमकां हांव दाखयतलें ओके एक तरी सो आजून हांवें त्या कजना केलोलो फोन सो तो हाल मे बी घडये वचत करपाक आयज संडे न्हू सो बंद आसतलें ओके आतां ती सुटकेश केदोन मेळटी तितून आहा थोडो सामान म्हणल्यार सगळें खावपाक वचत तें तितून घायलो आहा चोय आतां सो हेचें भाजलें आनी आहा अशें गोड नानू You want this? Chips? Eat. Okay, I have chips. Eat. Can it? I like this. Is it Nice? Hot? Is it hot? No. Can I take two? Eat it. हाँ में रहेगा हाँ ऐसा कैसे लगता
It's very good. तोही घेऊन गेला. तोही बसून थिंग खाता. It feels cheesy. It feels like cheesy. निरपणस. हो से तो बसून थिंग खाता. काढो का हातिंगा ओके. नानू शो यो शो. लाइट पेटे नानू. शो फैमिली शो. Show your family show. Good. Show मेरे finger show मेरे. Good. Look me. Good. So तो हाता तो first time हायला. Okay. So उल्लाय त्या बसता आणि आम्ही जेताय ओके. मागे मी तुमका जेन मीन जाल म्हणतोरी. बाय. So काय देना लाईक झालं तो आणि गेन गेला. मोचा आणि खाता. So आणि ते बाजू गायलो आहे ओके. त्या बसता आणि सो त्या काही लाईक झाले तोच आता बसून आनी मागीर मेळटा तुमकां सो तेच आमी जेवपा येयलो हाय सो वॉल्सा म्हणपा आपणें लावय म्हणून सो हांव तेका लावयता हें एक वयता आनी थोडे भाजलाय ओके सो नेक्स्ट टायम हांव जेन्ना बिरयानी करता तुमकां हांव शेअर करतलें ओके सो काल हांवें करून आमणे आमकां फोन नासलो शूट करपाक सो तेका लागून ओके सो नेक्स्ट टायम हांव बिरयानी करता तेन्ना तुमकां हांव शेअर करतलें प्लस वॉल्टायर बीन करता जाल्यार बीन हांव तुमकां शेअर करतलें ओके सो आतां हांव जेयता आनी मागीर मेळटा सो इतां सांजे माहिती कितें सो बाबा सद्या न्हिदोवपा वयतलें सो हडो न्हिदोना तो सो हय सो इतां कितें जाता सांजे माहिती आनी च्यायेक कितें खावपा बीन करता जाल्यार ओके सो मागीर मेळटा तुमकां जेवन आनी वचो वॉल्टा येयला ब्रेकाक आनी स्कायलान तेचन हॅप्पी जालो आनी आतां सांगता कार वचून गेलो ना खंय तो वर्क गोन खंय वे गोन रे दाडा दाडा हियर वे दाडा वे दाडा गॉन फॉर वर्क गोवा गेल रे तो लावून बीन आहाय आनी आतां वॉल्टा येतलो कामासून जालें तेगे टायम आनी हेचो ते लावून बीन आतां तो लाडू खाता अजून दिलो केन्ना वॉट इटींग रे लाडू रडोन पोतून आनी मागला वोच ओके आनी हेचो ते हेटाय आनी हालीं स्कूल न्हू सो बेगीन न्हिदोंक जाय नाजाल्यार उठपाक आस्तीक कोत्ताय ओके आनी आतां जाल्यार आतां हांव जेवणा तयार कोत्तलें सेम बिरयानी आहा सो हाल रांदपा पडटा म्हाका आनी वॉल्टा वचो कामासून येयलो आनी स्कायलान तेका साप पातेना आतां तेका हांगा काडनाच ना चोय बसयला चोय तेका आनी न्हावपानी वचोन दिल ना तें डायरेक्ट बसयलें चोय सो तो येतोरी आनी तेका आनी गेलो ना चोय तेका साप पातेना आतां हय खूच दाडा okay so तुमको तो हमके वीडियो लाइक जरा please like share and subscribe my channel okay and till then take care bye bye see you in my next video bye bye mogasti say bye bye nano